झोपाक मेळना फोटो हांगल्यान जावचो ना. फक्त फोटोग्राफर, ओन्ली फॉर फोटोग्राफर, बाकीचे रेस्ट पत्रकारांचे. मदींच ती मदीं गेल्यार सेंटर आमकां बरें पडटा, सेंटर बरें पडटा. जातले कशें फाटले लोकांक सेंटर एक फूट, 2 फूट, 3 फूट. ना, 1 2 म्हणजे 2 2 फुटाचे, 4 फुटाचो, 4 फुटाचो 1 फूट हायट, 4 फुटाचो 2 फूट हायट. फाटलो सगळो ब्लॉक उरतलो मदीं फोटो घाले जाल्यार. स्क्रीनी आसतले न्हू, मदीं जर घाले स्क्रीन घालतले, ब्लॉक उरले न्ही, स्क्रीन आसतली न्हू, स्क्रीन सायडीन पळोवपाक ना, स्क्रीनीचेर पळोवपाक मेळटा. स्क्रीनीचेर व्हिडिओ आमी आउटपुट दिता दीस न्ही, only I am talking about photographers. फोटोग्राफरांक जाल्यार फुडेंच रेलिंगार दवरपाचें फोटोग्राफरांक. कशी चल्ल्या प्रिपरेशन? 28 तारखेच्या शपथविधी सुवाळ्याची तयारी पळोवपा खातीरच श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान आयिल्लो. इन्फॉर्मेशन दिवंक ना. सगळ्या धर्माचे गुरू विशेष करून ह्या कार्यक्रमा खातीर निमंत्रण फाल्यां पर्यंत पावयतले. सगळ्यां कडेन टेलिफोनिकली सगळ्या जाणांक निमंत्रण धाडिल्लें आसा. उरलेल्या इंडिविज्युअली इन्विटेशन्स गव्हर्मेंटा कडल्यानूय वयतले. कार्यक्रमांक येवपा खातीर समेस्त गोंयकारांक हो सुवाळो तसो आसा हो खुलो आसा. जेका जेका येवपाक जाय, जेका निमंत्रण पत्रिका कदाचित मेळना आसत जाल्यार भायर पास एवेलेबल आसतलो. त्या खातीर सगळ्यांनी आपलें सीट हे 10 पयलीं तांच्यांनी आपलो सीट जो आसा हो ह्या सुवाळ्याचें इन्विटेशन कार्ड घेवन भितर येवचें आनी बसचें. खास करून आमी नवनिर्वाचीत सगळे आमदार तांकां ह्या कार्यक्रमाचें निमंत्रण पत्रिका पावतली. Not only the म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचेच न्ही तर विरोधी पक्षाचे जे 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 निवडून आयिल्ले आसा तांकांय सगळ्यांक निमंत्रण पत्रिका पावतली. एक्स सगळे मिनिस्टर्स, एक्स MLAs हांकां सगळ्या जाणांक इन्विटेशन कार्ड्स ही धाडली वयतली. ह्या सगळ्यांनी आपलें इन्विटेशन कार्ड घेवन येवन हॉलान बसचें आनी मॅक्झिमम PM ह्या कार्यक्रमाक सुवाळ्याक आसल्या कारणान 10 पर्यंत श्यामाप्रसाद मुखर्जीन एंट्री जावची आनी 11 ते 11:30 पर्यंत शपथविधीचो सुवाळो जातलो. आनी ताज्या उपरांत सगळ्यांची वेवस्था जी आसा म्हणजे जेवणाची आनी हाजी वेवस्था ह्या सगळ्या लोकांची हांगासर केल्ली आसतली. ती सगळ्या लोकांनी तोय आस्वाद घेवचो. खास करून पत्रकार, TV reporters, channel reporters यांच्यांनी सगळ्यांनी निमंत्रण जरी तांकां मेळना आसत जाल्यार तांच्यांनी आयदर CM office किंवा आमचे डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन हांकां कॉन्टॅक्ट करून तांच्यांनी आपलो पास घेवन तांकां इन्विटेशन आसा तांच्या सगळ्यांनी इन्विटेशन धाडलें वयतलें. तांच्यांनी हो कार्यक्रम कवर करपा खातीर उपस्थीत रावचें. हा वेवस्था पळोवपा खातीरच श्यामाप्रसाद मुखर्जी आयिल्लो. आमचे CS आनी एन्टायर टीम हे कार्यक्रमाची तयारी पूर्णता इन्फॉर्मेशन्स आनी GAD हे मॉनिटर करून पळयतात आनी तांच्यांनी पूर्णताय जबाबदारी घेतल्या. सगळ्यांनी हो कार्यक्रम एक बराचसो बरो सुवाळो, व्हडलो सुवाळो राज्यांत जावचो. पयलीच फावटी शपथविधी सुवाळ्या खातीर माननीय प्रधानमंत्री आनी होम मिनिस्टर हे राज्यांत येता ही एक गोंयकारां खातीरूय अभिमानाची गजाल आसा. कारण भारतीय जनता पार्टीचें सरकार 10 वर्सांच्या उपरांत रिपीट जाता हे भारतीय जनता पार्टी खातीर एक उमळशिकेची गजाल आसा. आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हे पर्सनली मॉनिटर करतात. ते पर्सनली आमच्या वेगवेगळ्या पार्टीच्या पदाधिकाऱ्यांक स्वता इन्विटेशन धाडटात. ते जातीन ह्या कार्यक्रमाचेर लक्ष दवरून आसात आनी हो सुवाळो एक भारतीय जनता पार्टीच्या खातीर एक बऱ्यांतलो बरो सुवाळो जावचो हाजी तयारी पुराय भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी दवरलेली आसा. सगळे आमचे आमदार ज्या जाग्यार आमचे निवडून येवंक ना थंयसरले आमचे सगळे कॅन्डिडेट आशिल्ले ते पदाधिकारी हे मोठ्या संख्येन कार्यक्रमात हय कोणूच ह्या सुवाळ्याक चुकचो न्ही. प्रत्येकाक गोंयकाराक दिसचें की हें सरकार म्हजें सरकार आसा, हें सरकार गोंयकाराचें सरकार आसा आनी त्या शपथविधीच्या सुवाळ्याक आपूण जातीन हजर रावचो. हाज्या खातीर समेस्त सगळ्या गोंयकारांक म्हज्या नमळायेचे विनंती आसा की तांच्यांनी ह्या सुवाळ्याक मुजरत हजर रावचो आनी हो सुवाळो attend. Prime minister first time येता स्वेरिंगीनाचो. स्वेरिंगीन जाले ऑफिशियल कार्यक्रम जाले उपरांत कितें ब्रिफींग बी आसतलें, स्पीच बी आसतलें? अजून पी एम ऑफिसा कडल्यान तशें कांयच आमकां इन्फॉर्मेशन ना. पी एम ऑफिसा कडल्यान तशें तरी इन्फॉर्मेशन आयलें जाल्यार कळयलें. सर, जेन्ना आतां हे स्वेरिंग इनाच्या हाज्या आदी फ्युलाचे प्रायजीस खूब वाडलेले आसात, ताजेर तुमचो कितें अनाउन्समेंट बी आसतलो गोंयकारांक? एकदा शपथ घेवन ये मरे. शपथ घेतल्या उपरांत अनाउन्समेंट. शपथ घेवच्या पूण तुमकां पयलीं कशें दिसता, is it not unfair on the people of Goa? सांगलें न्ही तुका, एकदा शपथ घेतल्या उपरांत मागीर सांगता. तुमच्या बरोबर कितले मंत्री शपथ घेतले ते मागीर ठरतलें, ते आतांच कशें सांगू? Sir, that boy has been shoot in the USA, तेज्या खातीर तुमी कितें अरेंजमेंट ऑलरेडी जाला? म्हजो एनआरआय ऑफिसर्स एन्थोनी जो आसा तो पर्सनली मॉनिटर करता. हांवें तेच्या फॅमिली कडेन कॉन्टेक्ट करपाक लायला. आमच्या एनआरआय ऑफिस थंयसरूय एम्बसी जी आसा त्या एम्बसी कडेन कॉर्डिनेट करून ताका जी मदत कितें आसा ती करता. सर, तुमी काश्मीर फायल्साचेर जेन्ना तुमी ते टॅक्स आतां वेव जालें, केलो, आतां वेव केलो आनी इतिहासात पहिल्यांदाच असा पेट्रोलाचेर माणूस रे. ना, म्हाका दिना तेणी, म्हाका घरा कडेन दिवन आयला तो. म्हाका सामको घरा कडेन दिवन आयला तो सकाळी फुडें. आजूच आयिल्ले ते? हय हय हय, पयलीं म्हाका दिला आनी आतां तुका दिवंक आयला. हे चल बरें अध्यक्ष, चल. काय काय आता खंय? फाल्यां ना फाल्यां हांव युपी चल्लो मरे. कितले आसता तुमचे? चलो 20 बरें, 20. म्हणजे शॉर्ट शॉर्ट्स मातशे. सीएम सर, मातशी शॉर्ट जाय आसले हे करतना. मला युपी चल्लो. काल मोदी मेळ्ळे, तुमचेच कडेन उलयले ते. हा. तुमचेच कडेन उलयले. कॅप्चर केला मरे. सगळ्यांक तुमचे कडेन उलयले आनी गेले. व्हरता तो बेगीन तेजे लागीं. हाँ, आप इधर ही रहो, पॉसिबल नहीं होगा वहाँ से दौड़ दौड़ के आना ये वो। आप डेजिग्नेट करो वहाँ, ये पटो. हाँ, वो तो देखते हैं अभी, उनके पास अभी गलती करते हैं. मैं गवर्नर डिसिजन घेतला.